हांव मारिया लूज फेर्नांदीस गांवान नेवऱ्या गोंय. म्हाका पयलींच पावट सी आलवारीसा वांगडा एक डुएट म्हणोंक संदी मेवली 1992 वर्सा डिसेंबराच्या म्हयन्यान विल्मीक शरणाच्या म्युझिकल शोआत. उपरांत 1993 वर्सा परत हांव सी आलवारीसा वांगडा ताच्या खूब तियात्रान तुजे दोळे हातून हांवें हिरोइनीची भुमिका केली आनी हो तियात्र गल्फांत आनी गोंयांत जालो. 1994 वर्सा परत हांवें सी आलवारीसाच्या तियात्रान भुमिका केली. त्या तियात्राचें जावन आसलें नांव म्हजे रगत. हो तियात्र आमी बॉम्बे आनी गोंयां केलो. म्हजो ओन भोव ताच्या वांगडा तो एक बरो मनीस आपल्या एक्टरांक बरे भाशेन सोजमावन सांगतालो आपआपली भुमिका कशी करपाची ती. हांव ताका जोन दिसाची पोरबी स्वर्गाराज्यांत धांवडेतां आनीक ताका सोर्गींचें राज फावो जावं म्हूण देवा लागीं मागतां. देव बरें करूं.